केंद्र सरकारच्या जनभलायकी येवजणेक साबार लोकांकडल्यान बरो प्रतिसाद मेळूंक लागला. ही येवजण गरीब लोकांक खूप फायदेशीर जाल्या. नावेलीतल्या ग्रिफन डिसोजा हांणी सांगले की ताच्या बापायक आरीचो झटको आयिल्ल्या कारणान तो हालचाल करूंक शकना, देखून तांणी प्रधानमंत्री जनभलायकी येवजणेचो लाव घेतला. म्हजें नांव ग्रिफेन डिसिल्वा आनी म्हजी मामी मुगेलें नांव घोसपास वारीस. मुगे डॅडीक दोन आसा होता सातान डिसिल्वा, तो पॅरलायज जालो आसा. पूण कितें तेजे खातीर आमी जे स्कीम केलो आसा मातशें हें करपा जाय म्हूण मोदी सरकाराचें मातशें हें करपा जाय. हांव खंय रावता तें म्हजें आखे भाश नावेली सासड गोवा. म्हजे लागीं जाता ते भाशेन आमच्या बोल्सा कांय ना. आमी गोरी मनीस आमच्यान आसा ते मोदी सरकारान ती स्कीम दिल्ली आसा थंय तीच आमच्यांनी आमी एफेक्ट कोत्ताय. कित्याक आमकां मोदी सरकाराचो बरो विश्वास आसा. आमच्या तीच जाय किंगा कित्याक मोदी सरकार आसा तोच आमचे विश्वास आसा. आनी ही स्किमी लागून आमी जायते वावर कोत्ताय किंगा आमचें काम कोत्ताय. पूण आमच्यांनी कांय करूंक जायना कित्याक आमगे म्हजो पांय आसा तो आमच्यांनी दुयेंस जालो, पॅरलायज जाला. आनी ताचे लागीन तेजे घडो जायना. मागीर मामी कोता पंचायतीक काम, पूण हांव एक बारीक बारीक काम कोता घरा हांडिता. आमच्यान इतले जेवणाचे आमगे इतले जाता. आनी जात ते भाशेन आमच्यांनी आमी इतलेच कोताय जालें. आमी एकदम चड गरीब. आमगे मुगे घोव एकदम चड बरो ना, तेका पॅरलायज जाला. आनी आमकां हेल्थाच्यान सिस्टरीन सांगिल्लें आनी डॉक्टरान बी सांगिल्लें की तुमकां स्कीम मेळटा मोदी सरकारान दिली म्हूण. ती आमगेली आनी ती आमी घेयली. आनी मोदीचें एकदम चड बरें जावं आनी दुसऱ्यांकूय कोणाकूय गरिबांक ती बरी मेळो सगळ्यांकूच स्कीम.